ओम नमो व्यंकटेशाय. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. देवाके स्वाम्याके साष्टांग प्रणाम करता, मनापासून वंदन करता, तशीची तुमक सर्वांखी यथायोग्य अभिवादन करता, नमस्कार करता. आज विषयू आम्ही कोण म्हणलो म्हणा एक प्रश्न आयलो. कोणें निमगेला प्रश्न आम्ही कोण म्हण. तर सर्वसाधारणाचें उत्तर कसन म्हळ्यार आम्ही कोण म्हूण निमगीन जाल्यार आमगेल्या भाशेन निमगेले आमची लेगीत निमगीन जाल्यार आम्ही सांगत गौड सारस्वत ब्राह्मण म्हूण. आम्ही कोण म्हळ्यार आम्ही गौड सारस्वत ब्राह्मण. आता गौड सारस्वत ब्राह्मण इत्या म्हणटाय ना ब्राह्मणांतुल्यो खंयच्यो प्रकारू आनी कसल प्रकार असय आनीक ब्राह्मण कोणा म्हूण का अशी सर्व एक धोरण असेल विषय असो म्हाका वळचले कान मेगेले मन आयलेलें आम वच्चिल्लेले कान आम मनां केलेले कान मेगेले एक अभिप्राय ह्या संदर्भाचेर तुमगेले मुखारी प्रस्तुत करता. प्रथम प्रश्न खंयचो म्हळ्यार ब्राह्मण. तशी सांगत जाल्यार ब्राह्मण म्हळ्यार एकच म्हळ्यार पुरुष सुक्तान सांगीन आसा ब्राह्मणोस्य मुखमासीत बाहुराजन्यकृतः देवालय विराट पुरुषालय मुखां धुकून ब्राह्मण आयले म्हण. ब्राह्मण सर्व ब्राह्मणच मागीर तातूंत सारस्वत गौड नाल्यार आनी कसलें तशी तो भेद ते वेळेर ना आशिल्लो, तेका लागून आशिल्लो अशी म्हूण सांगू का. नंतरच्या काळात भेद जाल्लो म्हूण सांगुया. आतां भेद जाल्लो कशी नाल्यार ताचें कारण तें नाल्यार ताचे प्रकार तें मनाक उरका म्हूण आसा जाल्यार प्रथम भेद म्हूण सांगीन जाल्यार वेद. पुरातन काळाक वेद एकच आशिल्ले म्हळ्यार वेदव्यासानी म्हणजे आमचे आनीक वेदव्यासान ते वेदाक चारी वेद म्हूण सांगून विभाजन केलें. तेंचे तितून ताका नांव पडलें वेदव्यास म्हूण. वेदव्यासान नांव पडूंक व्यास म्हळ्यार तोच अर्थ आयोजक नाल्यार नियोजक नाजाल्यार विभाजन करच्यो ऑर्गनायज करच्यो अशी सर्व अर्थ ताका आसा. ताचें कारण वेदव्यासान सांगीन कसन म्हळ्यार वेद एकू असो म्हणून जाल्यार भोर नसा. तर एक मनशाक एक व्यक्तीक ते सर्व वेद शिकून अभ्यास करून अध्ययन करून आनी ते काला सगळें कंठस्थ करूंक आशिल्लें. आतांय आवश्यक कंठस्थ करूंक खंयचें जाल्यार कंठस्थ मंत्र तो आमकां आवश्यकता नाय जाल्यार ते कालाक कंठस्थ करचीच पद्दत आशिल्ली. ते उतले वेद सर्व एक व्यक्तीक एक मनशाक तागेले जिवीत संपूर्ण जिवितांतू ते मनाक आशिल्लें जायना म्हण खातीर आनी वेगळें कारण आसा म्हळ्यार ताजे एक प्रकार ना तांतुले विशेषता वैशिश्ट कॅरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स हेंचे वेदव्यासान चारी केले. आनी चारी करून सांगीन कसं म्हळ्यार ऋग्वेदू यजुर्वेदू सामवेदू अथर्ववेदू अशें सांगीन. आनी एके ब्राह्मणाक सांगीन कशें म्हळ्यार तुमी ऋग्वेद शिकल्या पुरो आनेकल्यान तुमी यजुर्वेद शिकल्या पुरो सामवेद शिकल्या पुरो म्हण. ते लेखान चारी तराचे चारी प्रकाराचे ब्राह्मण जाले. ब्राह्मण म्हणून सांगीन जाल्यार सर्व वेदू शिकू का एक वेद मात्र शिकून जायना म्हळ्यार वेद म्हळ्यार एकूच. आतां आमी ऋग्वेदी म्हूण सांगताय म्हळ्यार खंयची शाखा तुमगेली म्हूण ब्राह्मणांतून खंयची शाखा म्हूण आमी ऋग्वेदी शाखा म्हूण आमगेली शाखा ऋग्वेदी म्हळ्यार आमी ऋग्वेदी ब्राह्मण. तशी चार प्रकार जाल्ले म्हळ्यार सांगताय. आतां ते नंतर हे प्रकार जाल्लेले आसाय ब्राह्मणाले अर्थात हे भरून कूड सांगुया. आतां ब्राह्मण म्हणून कोण म्हूण सांगीन जाल्यार तशी सांगत जाल्यार पुरातन काळांत खूब आशिल्लें डेफिनेशन चोयत म्हूण आसल्यार ते डेफिनेशनांत मस्त परिवर्तन जाल्लें आसा. पुरातन काळाक ब्राह्मण म्हूण सांगीन जाल्यार ताका सकाळीं जेवण जालें जाल्यार सांजे जेवण केदां मेळटा न्हय ताची चिंता करप ना आशिल्ली ताणें. ताचेर विना आशिल्लें वेद ताचें अध्ययन यज्ञ यागू अनुष्ठान पुजा हें सर्व करचे बगेचे आमकां ताणें तागेलें जिवीत ताजो उपयोग करप आशिल्लें. ते खातीर तशी ते काळार ब्राह्मण आशिल्लो. नंतरच्या काळार सांगीन कशी म्हळ्यार एक ब्राह्मण म्हूण सांगीन जाल्यार तागेले घरकडे
तिनी दिसां बगे असीन मात्र मस्सू का म्हूण चौथे दिसा की तिच्या तर म्हणून सांगू जमना म्हूण चौथे दिसाचें ताणें संग्रह केल्लो जाल्यार धन संग्रह केल्लो जाल्यार मागीर तो ब्राह्मण जायना म्हूण म्हळ्यार ब्राह्मणाली वृत्ती तसली म्हूण भिक्षा मागून ताणें जीवन कोरका म्हणलें तशी सर्व आसना तशी ते लेखांच्यो इत म्हणून आसल्यार डेफिनेशन संकल्पना ब्राह्मणाली परिवर्तीत जावन अशी परिवर्तीत जावन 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 आजी खंयची संकल्पना म्हणून सांगितलें जाल्यार ब्राह्मण तो एक दरिद्र ब्राह्मण म्हळ्यार ब्राह्मण म्हळ्यार ताजेर की मस्त दुड्ड आसय मस्त कांय भोनकूट आसच असं ना वेदाचो अभ्यास करच्यो यज्ञयाग करच्यो अनुष्ठान करच्यो पूजा संस्कार 16 संस्कार षोडश संस्कार हें सगळं सांगून दिवच्यो तसो एक ब्राह्मण म्हूण अशें सांगप आसलें असो ब्राह्मणाल भेद नाल्यार प्रकार म्हूण सांगू का म्हूण आसा जाल्यार देश नाजाल्यार रिजन क्षेत्र म्हळ्यार स्थायू लेखांनी ब्राह्मणाने नंतरच्या काळाक एक प्रकारू केल्लो दिकून येता ते लेखान कशें जालें म्हळ्यार विंध्य पर्वताचे उत्तर दिशा म्हळ्यार हिमालय ते दिकार आशिल्ल्यांक गौड ब्राह्मण म्हूण सांगू आमी आनी विंध्य पर्वताचे दक्षिण भागाक म्हळ्यार दक्षिण दिशेन आशिल्ले तांकां सर्वांकय द्रविड नाल्यार द्राविड ब्राह्मण म्हळ्यार गौड आनी द्रविड अशी दोन विभाग जाले ब्राह्मणांतले आतां हें गौड इतिहास सांगताय नाल्यार द्रविड इतिहास सांगताय म्हळ्यार आतां गौड म्हळ्यार देश आशिल्लो आतां तेंच सांगताय कसन म्हळ्यार ते काळाक विंध्याचे उत्तर भारताक गौड प्रदेश म्हणलो व्हडलो प्रदेश आशिल्लो नंतरच्या काळाक तो सावन जावन आतां भारी सावन जाल्ला म्हूण सांगताय वेस्ट बेंगॉल बिहार झारखंड ते दिकार आशिल्ले स्थाय्याक वेस्ट बेंगॉल आनी बेंगॉल म्हूण सांगुयात म्हळ्यार बांगलादेश वेस्ट बेंगॉल हे सगळें धर आनी तशी ओडिया उत्कल तो भाग भितर आशिल्ले ताका गौड देश म्हूण सांगप आशिल्लें आनी गौड देश भारी व्हड आशिल्लो ते खातीर गौड ब्राह्मण म्हळ्यार ते दिकार आशिल्ले ब्राह्मण म्हणून आनीक द्रविड म्हणा फुडें दक्षिण भाग म्हणून एक अर्थ आसा ते देखान द्राविड नाल्यार द्रविड ब्राह्मण म्हूण सांगिल्लें विंध्य पर्वताचे दक्षिण भाग आशिल्ल्यांक द्रविड ब्राह्मण म्हूण सांगिल्लें अशी दोन प्रकार जाल्ले म्हूण सांगताय तातूंय आमकां प्रश्न खंयचो पडटा म्हळ्यार आमी सारस्वत म्हूण सांगताय आनी गौड म्हूण सांगताय ताचें कारणीत तें आतां नंतरच्या काळाक प्रकार संगता म्हूण आसा जाल्यार तशी नदी म्हळ्यार एके नदी दोन यमुना नदी आशिल्ले नाल्यार सरयू पारी तशी म्हूण सगळं तशी सांगप आशिल्लें ब्राह्मणाक ते थांगाचे म्हूण मनाक करचें बगी म्हळ्यार हे गौड आनी द्राविड दोनूय विभाग जो आमच्यांनीक नंतरच्या काळाक हे आनिकय म्हळ्यार गौड 5 जाले आनी द्रविड 5 जाले म्हळ्यार 5 आनी 5 10 ब्राह्मण 10 प्रकार जाल्ले म्हूण सांगुयात आजी ते प्रकार ताका मान्यता आसा आतां तूं गौड कोण म्हूण सांगुया तर गौड ताचो एक श्लोक आसा तो नंतर घेता द्रविड सांगून आनी गौड सांगता ताचें कारण आमी गौड सारस्वत न्हय ते खातीर मागीर सांगता तर द्रविड नाल्यार द्राविड आतां द्राविड म्हळ्यार ते ब्राह्मणाले धोर नाशिल्लो एक श्लोकू तो श्लोकू वाचून दाखयता कर्नाटकाश्च तेलंगा द्राविडा महाराष्ट्रकाः गुर्जराश्चेति पंचेता द्राविडा विंध्य दक्षिणे कर्नाटक ते भागाक आशिल्ले आतां कर्नाटक ते काळाक कर्नाटक देश म्हणलो आज आशिल्लें कर्नाटक न्हय कर्नाटक म्हूण सर्वसाधारण सांगप आशिल्लें तेलंगा म्हणा फुडें